न्ही म्हाका ह्या गजालीचो खूब आनंद जाता कृष्णा की अशा तरेन रिकॉग्नायजेशन म्हजें करतलें अशें म्हाकाय खबर नाशिल्लें पूण थंय काल प्रत्यक्ष फंक्शनाक हांव जेन्ना वतकच आसा त्यामुळे US युनिव्हर्सिटीचो अमेरिकन युनिव्हर्सिटीचो आसा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. डॉक्टरेट पुरस्कारमुळे अनेक सामाजिक कार्याला तुम्हाला बळ मिळणार आहे. हां बरोबर म्हणजे कुणीतरी आता लक्षात आलं की त्या गोष्टीला मान्यता मिळाली ते खरंच आपण काम करतो ते योग्य कोणीतरी बघतो आणि समाजाभिमुख काम आहे याची खात्री मला श्रमदान कॉन्सेप्ट हा पळय तो तुमचो ओवरऑल गोंयांत व्हरपाचो तुमचो कॉन्सेप्ट विचार आसा म्हणजे श्रमदान कन्सेप्ट आसा आमी काणकोणान जरी प्रारंभ केलो आजच्या घडीक तरी आसतना संबंध गोवा पर्यंत मागीर गोंय भायरसून वतलो म्हणजे आज म्हणजे कोल्हापूर सांगली ह्या मिरज ह्या भागात ते आमची माझे वेल्युशन माझी क्लासमेट आसा ते थंय भागात सुरवात केल्या म्हणजे बेळगांव भागांतल्यान लोक येवपाक आसा म्हणजे कारवार ह्या भागांतल्यान सुद्दां जे लोक येवपाक आसा म्हणजे एक आमी आत्ता सद्या ताजें एक स्ट्रक्चर हें करपाक सोदता की ह्या वर्साक आमी 100 घर बांदतलेच हो आमचें टार्गेट आसा 100 घर बांदूंक जायना ते अशें दर वर्साक ताजें एक्सपान्शन जें आसा जायत वतलें आनी एक टार्गेट आसा फुडल्या 3 वर्सां भितर 5,000 कार्यकर्ते व्हॉलंटियर्स ह्या श्रमदान कन्सेप्टाच्या अंडर रजिस्टर करप आनी हें काम एक्सपांड करप अशें आसा आनी फक्त गोंयांत न्ही गोंय भायर सुद्दां ताचें काम जें व्हरप आनी खूब रिस्पॉन्स इतले लोक ह्या कन्सेप्टाक जोडले वता आजच्या घडीक तरी म्हाका दिसता म्हणजे आतां आमी ह्या वर्सा सिजनाचें काम आमी प्रत्यक्ष सुरवात करपाक दिसता की अशे कांय लोक आयिल्ले आसा आमी एक घर लागणारे जे फायनान्शियल सपोर्ट आसा टीम आमी आपयल्ली आसा तातूंतल्यान फाल्यां 2 दिसां भितर रिपोर्ट येतलो म्हणजे रिपोर्ट कितें करपाक जाय एडिशनल आसा ते फुडल्या 1-2 दिसां करता म्हणजे 27-28 पर्यंत जे आसा न्ही ताजो स्ट्रक्चर जाता लायता पूण सेक्रेटरी दृश्टिकोनांतल्यान आमकांय दिसतालें की मातशें थोडी स्ट्रेंथन आमकां करपाची आवश्यकता आसा कारण केन्ना कितें जाय तें सांगपाक पार्लमेंट विशयाचेर त्यामुळे ताजो विशय धरून जे आसा कांय गजाली खंयची गजाल घडटकच लक्षांत येता त्यामुळे आमी थोडेशे शाणे जावपाक जाय की आमी अलर्ट आसपाक जाय अशें दिसता त्या डायरेक्शन दिल्लें आसा